धारगळे सुक्या कोयणान जे आमच्या ब्रिजाच्या सकयल जे आयज आमचो रिषभ हो शेटये वायज भुरग्याचेर एसीड मारले जे पळय आयज खऱ्यांनीच वायट दुर्घटना घडली आनी हे जे पळय हांगा घडटा आनी हेजे फुडें आनी घडचें ना ते ऑलरेडी सांगलेलें आसा कित्याक आयज सांजच्या भितर ताका धरतले एक्युजाक आनी आयज ताका धरलेलो आसा आनी जे पळय आयज काम आमच्या DSP तसोच आमचो PI आयज हेंच्यांनी काम केल्ल्या खूब बरें काम केल्ल्या जे पळय ही लोकांक हे आहा कितें पेडण्यान आनी केन्ना ही घटना घडची ना कित्याक आमचे जे पळय हे आहा PI आनी ताच्या पुलीस प्रोटेक्शन आहा जे पळय आमच्या पेडण्याक लागून इज व्हेरी बरें काम करता आनी जे पळय आयज आमच्या हेंच्यांनी जाता तितलो फास्ट आयज आमच्या हेका धरून हाडलो कित्याक जी ही पळय स्टोरी घडल्या पळय ही खंय तरी लव स्टोरी जे पळय रिषभ आहलो तो खंय तरी महाराष्ट्राच्या चेडवाक एक तो हे आहले तेजे गर्लफ्रेंड आहले महाराष्ट्राचे ते म्हाका दिसता तेज्या वांगडा ना म्हटल्यार 2 वर्सां तो हे आसलो 2 वर्सां फ्रेंडली आसलो आनी तो ते अशें सांगतात कितें तेजे जे गर्लफ्रेंड आहले ते आतां मे म्हयन्याच्या 20 तारखेर काय कितें ते एक्सपायर्ड जाले मेले ते हेंचो हें कितें आहा जे पळय आयज चेडवाचे फॅमिली कितें म्हणटा कित्याक हेंच्यांनी ताका मारलें म्हणून तेंच्यांनी ते बापायन तेजे रिवेंज घेतली तेजेर हाडून ते एसीड वतले अशें म्हणून तेजो बापूय आतां सांगता कित्याक ऑलरेडी हांव भितर आहलो ताका एक्युजाकूय हाडून तेंच्यांनी हें केल्लो आनी तेणी सगळी हें दिल्ली आसा स्पश्टीकरण केल्लें आसा कित्याक तो हांगासर आमच्या फॅक्ट्रीन खंय तरी कामाक वयता जे पळय तेणी तेजे तोंडार मारला पळय ते एसीड न्हू तेणें ऑयलीन कितें तरी ते मिक्स केलां जे पळय आमच्या टायल्सांक आमी ते एसीड यूज करतात तितून ऑयलीन मिक्स करून ते तेणी तेज्या तोंडार मारले तेणी ते भाल्लेन हाडले आनी तेतून जग हाडून तेजे ते तोंडार मारले आनी ऑलरेडी हांगासर ते भाल्लेन ऑलरेडी आहलेले बी बाकीचे उरलेले आनी तो बायक घेतलो आनी तो पळोवन गेलो आनी थंयसर तो आपल्या जॉबाक गेलो जाल्यार हे ऑलरेडी हे आमच्या पुलिसांक इन्क्वायरीन हे कळ्ळें सगळें जे पळय फोन केलो बाकीचे हे आनी जो पळय चेडो आहा हें जाल्लो आहा डॅमेज जाल्लो आसा एक सायडीन तेजी रायट सायडीन तेजी हे डॅमेज जाल्ली आसा ऑलरेडी तेजो दोळोय म्हाका दिसता ऑलरेडी ताका म्हाका दिसता फुडें दोळ्याकूय तेजे म्हाका दिसता डॉक्टरांनी बरें ट्रिटमेंट दिवन तेजे दोळ्यांनी दिसचे कित्याक एक सायडीन जे सगळेंच ते हें जाल्लें आहा एसिडान काळे पडलेले आहा जे पळय ऑयल तेणी मारलेली आहा तेजेर ती हांवें वचून हॉस्पिटलान पळयल्लो आसा ताका बॅड कंडिशन ही वील बी क्युअर म्हाका दिसता तो कित्याक 30% असो ताका डॅमेज जाल्ली आसा बाकीचे क्युअर जातलो तेणीच ऑलरेडी सांगलेलें आसा जे पळय कोणी तेजेर मारलेले आहा तर खड्डो कसो आहलो म्हणून आनी तेणी ऑलरेडी सांगलेलें कितें तेजो बापूय जावंक शकता म्हणून त्या तेजेर क्लुआचेर आयज आमकां ते बरें पडलें आनी ज्या पुलिसांनी एज फास्ट एक्शन घेवन हांवें म्हणलेलें सान बसून खंयसर तरी हो एक्यूज एज फास्ट धरून दितले आमच्या पुलिसान दाखयतले जाल्यार तेंच्यांनी खऱ्यांनीच बरें काम केल्लें आहा आनी अशेंच तेंच्यांनी पेडण्याक लागून काम करचें आनी हांव असले खंयसरूच खपोवन घेवचो ना असले हे दादागिरी बी हांगासर पेडण्यान उपकारच्यो ना आनी हांव तुमकां सगळ्यांक हें सांगूंक सोदतां कित्याक हे पळय पेडण्यान घडटा पळय हे भायले येवन घडले कित्याक हांगासरले न्हू तो महाराष्ट्राचो येवन हांगासर तेणी ते हांगासर आमच्या भुरग्याचेर मारले ताका लागून हांगासर आमच्या पेडण्यान आहले आनी हेजे फुडें केन्ना ते जावच्यो ना कित्याक ऑलरेडी पुलिसांकूय सांगलेलें आहा जे पळय खंयसर हांगासर भाड्याक रावतात भायले येवन तेंची सगळ्यांची हें डिटेल घेवची आनी तांकां सगळ्यांक रजिस्टर करचें हांगासर जे आयज अश्यो बारीक हें जाता चोरयो जाता खंय जाता ते रातचे बी हे पुलिसांक हें दिल्लें आसा कित्याक तुमी हें करचें म्हणून रातचें आनी हेजे फुडें असल्यो गोश्टी घडच्यो ना हे ऑलरेडी तुमकां सांगलेलें आसा. थँक्यू.